वार्षिक पद्धतीप्रमाणे आमची प्रथा आसा की दामोदर भजनी सप्ताह सुरू जावचे पयलीं आमी दामबाबा हांगा येवन नाल्ल दवरून सांगणें करता की सगळें वेवस्थीत जावचें म्हणून. आनी ही पारंपारीक आमची जे वर्साची आहा ते प्रमाणे सगळे आयले आनी बरोबर सगळे आमचे मेंबरूय आयले आज बऱ्या व्हडल्या संख्येन. आनी मेन म्हणजे आमचो वास्कोचो आमदारूय आयला आमचे बरोबर. सो तशें करून आमी सगळे नॉर्मली अशेंच येता आनी देवाक सांगणें करून घेतात, सगळे जावन दर्शन घेतात आनी नाल्ल आनी देवाचो प्रसाद घेवन मागीर आमी फुडल्या कार्याक सुरू करता. मावले येवन आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे श्रीफळ अर्पण केलें आनी आयच्यान आमचो खरो म्हटल्यार सप्ताक सुरू असो दिसता. आज म्हाजे इतले मेंबर्स हांगा सगळे जमलेले आसा आनी सगळे हांगा वास्कोच्यान स्पेशली येवन देवाचें दर्शन घेतलें आनी आयज आमी श्रीफळ दवरून आयज प्रसाद घेतलो. म्हणजे आमकां सप्ताक करपाक फुडें बरे भशेन जावपा खातीर आनी तो बरे भशेन जातलो. तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता 18 आनी 19 तारखेक सगळ्यांनी देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी सगळ्यांनी येवन बरे शिस्तीन सगळ्यांक जाय तशें हांव तांकां दर्शन दितलो. आणि वास्कोचो सप्ताह म्हणजे एका धर्माचो सप्ताह न्ही, हो सगळ्या धर्माचे लोक सप्ताक मानतात. आणि आम्ही पळयतात की लायनीन बसून विविध प्रकारचे लोक म्हणजे मुसलमान बसून क्रिस्तांव बसून लायनीक रावन दामबाबाक आपली म्हणजे नमस्कार घालतात, तांचे कडेन आशिर्वाद मागतात. अशी आराध्य दैवत आमचे दामबाबाचे वास्को जे स्थळ आसा आनी हांगा जे मूळ स्थळ आसा थंय आमी आज मुद्दम हांगा आयल्या. आनी ह्याय वर्सा म्हाका पूर्ण विश्वास आसा भरत कोलगांवकाराच्या अध्यक्षते खाली एक बरो प्रोग्राम हे फुडले 7 दीस हो वास्को भितर आमकां पळोवपाक मेळटलो. वास्कोकारांक बरी मेजवानी म्हणजे बरे बरे गायक जे आमी फक्त टीव्हीर पळयता ते ह्याय फावटी आमी पळयतले. जाल्यार हांव सगळ्यांक विनंती करता की आमचे गोंयचे लोकांक आमी हिंदू समाज अन्नप्रसाद करता नानाबाब अध्यक्ष आमचे त्याच्या अध्यक्षते खाली. जाल्यार सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांक सांगता की 12 12:30 आमची आरती जाता, नंतर 1-1:30 उपरांत महाप्रसाद अन्नप्रसाद आसतलो, त्याचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या देव दामोदराची तुमचेर कृपा दृश्टी आसतली आनी तुमच्या सगळ्यांच्यो मनोकामना पूर्ण जावच्यो.